देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक जेसू क्रिस्त आम्हा सर्वांकी आपोवणें दिता. जर तर तुका म्हजो पाटलाव करूंक मोन आसा जाल्यार तुकाच तूं इन्कार कर, घे तुजो कुरीस आनी ये म्हज्या पाटल्यान. वय जेसू क्रिस्त आमकां मोन आसा गे म्हणून विसारता. जेसू आमकां कोणायकी वोडन ताच्या फाटल्यान येवंक आशेना. अगर ह्या संवसारांत सगळें तुवें जोडलें, पूण जर तर तुजो आत्मो तुवें होगडायशी जाल्यार खंडीत तुका कितें फायदो? वय जेजू फाटल्यान येताना आमकां कितें मेळटा? जेजू फाटल्यान येता आसतना आमकां सस्नीक जिवीत मेळटा. ह्या संवसाराचें कितेंच मेळना बगर त्या क्रुसार उमखाडलो जेजू क्रिस्त म्हज्या बदलाक आनी तो म्हज्या बदलाक उमखाडलो मात्र न्हय, ताच्या रगतान म्हाका ताणें मोलाग घेतला. आज म्हजी आनी तुजी कूड ताणें मोलाग घेतल्या आनी मोलाग घेतल्या त्या कुडीतय देव आशेता निवास करूंक आनी जेजू म्हजे थंय निवास करन देवा खातीर जिवंक आशेता आनी तो म्हणटा म्हज्या फाटल्यान तूं ये, घे तुजो कुरीस. आज जेजूक आमी कितें दिवंक आशेता? आज आमी पयशे दिता, आज आमचें कितें सकट आसा आमचें थंय कितें सकट आसा तें सगळें देवान दिल्ल्यांतलें ताकाच दिता. पूण तुकाच देवाक दिलां गी. जर तर तुवें तुकाच दिवं जाल्यार तुजो जीव कित्याक तर फायदो? तूं ह्या संवसारांत वांचून कितें फायदो? जर तर जेजून तुकाच मोलाग घेवंक ताचो प्राणच दिला, ताचो जीवच दिला, तर तुजें पयलें जिवीत ताका दी, तुजी कूड ताका दी. कित्याक म्हळ्यार जेजू तुजे तावन कितेंच आशेना. तुज्या तावन खंयचे पयशे, कॅन्डलां वा खंयचीय आशेना बगर तुजी कूड तो आशेता. कित्याक जेजूक तुज्या कुडी मुखांतर उलोवंक जाय, आपडूंक जाय, सोलूंक जाय आनी सकड मोग करूंक जाय. हर एकल्यांकी तुज्या लागीं बापा लागीं हाडूंक जेजूक जाय आनी तुका एक उपकरण जावन उपयोग करूंक जेजू क्रिस्तान तुका मोलाग घेतला आनी बापाची महिमा परगट करूंक तुजी कूड ताणें मोलाग घेतल्या आनी तुजो तो अधिकारी जावन आसा. जेजू क्रिस्त तुजो यजमान जावन आसा आनी त्या यजमाना खातीर जिवंक जेजू क्रिस्त आपोवणें दिवन आसा आनी तो आमकां वोड नोरिना वा तो आमकां थंयसर खंयचोय दबाव घालिना बगर जर तर जेजू क्रिस्ताचो तो कुरीस तुका अर्थ जाला जाल्यार खंडीत तुका इन्कार करूंक जाता. कित्याक पावलू म्हणटा हांवें हांव आतां जियेना बगर जेजू क्रिस्त क्रुसार मेल्लो जेजू क्रिस्त म्हजे थंय जियेता म्हणूंक ताका जालें. मात्र न्हय तो जियेलो आनी ती शुभ वार्ता हर एकल्यांकी पावली. आज म्हाकाय जेजू क्रिस्ताचो तो कुरीस अर्थ जाला जाल्यार म्हज्या बदलाक जेजू क्रिस्त मेलो तर हांव मेला. आतां हांव जियेना बगर जेजू क्रिस्त म्हजे थंय जियेता. क्रुसार मेल्लो तो जेजू क्रिस्त म्हजे थंय जियेता आनी ताचो जीव हांवें जोडला आनी हो जीव म्हजे तावन कोणायकी खाण व्हरूंक जायना. हांव आत्म्यांत जिवंत जाल्या देखून हांव जेजू खातीर जियेता म्हणून ताचो पाटलाव करूंक जाता. आमकांच इन्कार करूंक जाता. ह्या कुडीच्या सैमाचे हर एक आशा वोंदवण्यो सगळ्यो आमी इन्कार करूंक जाता आनी आमकां कितें मेळटा? आमकां सस्नीक जिवीत मेळटा. आमेन.